सालिगांवचो आमदार आणि थळाव्या नुस्तेकारांनी मिळून कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान मांडवी न्हंयचे देगेर चालू केल्ले ड्रेजिंग काम बंद केले। नव्या कॅसिनोक प्रवेश मेळचो म्हूण हे ड्रेजिंग करता अशें कळ्ळां। ते खातीर आमदार नायक हांणी हे विशीं भौशीक सुनावणी करपाची मागणी केल्या। अशा प्रकारच्या वावराक लागून थळाव्या लोकांक त्रास जाता आणि पारंपारीक नुस्तेमारी कार्यावळीचेर खर परिणाम जाता हाचेर भर दिवन आमदार नायक हांणी ह्या विशीं भौशीक सुनावणी करपाची मागणी केली। एक म्हयनोभर पयलो हांगा एक कजिनो शीप ह्यो नवी लागता म्हणून आमकां अशें हें जाल्लें आनी तेन्नाय ते मोरींग करून एंकर घालपाक सुरवात केलेली। तेन्ना सगळे लोकल्स जे आसा हांगचे फिशरमॅन तेंच्यांनी वचून ते स्टॉप केलेले आनी ते स्टॉप करून सगळ्या लोकांनी सायनी करून तांकां एक COP करून एप्लिकेशन दिलां। एप्लिकेशन दिलें की लोकल आमचे लोकल जे लोक आसा नुस्तेकार आसा तांचे पोटां हांगा चलता, ते काटायो मारता, तांचे तिसऱ्यो हांगा वार्षिक जातात फामाद सारक्यो, तेजेर सगळ्यांच्यो फॅमिली चलता। आनी हें करून आमी एप्लिकेशन तांकां दिलेलें न्ही हांगा बोट लावची न्ही म्हणून। आतां जेन्ना एप्लिकेशन खंयचे एका डिपार्टमेंटाक दिता ते एप्लिकेशनाचेर हियरींग जावपाक जाय। सो ते एप्लिकेशनाचेर कांय जायतो दीस पर्यंत आमकां कांय कोणें सायनी करून दिला। इनफॅक्ट हांव आय एम द फर्स्ट पर्सन टू सायन इट। मागीर सरपंचान मारल्या, पंचायत मेंबरांनी मारल्या, लोकल्सांनी मारल्या, फिशरमॅनांनी मारल्या। सो हे तेंच्यांनी कन्सिडर करून आफोन हांगच्या लोकल लोकांक खबरूच ना ती कितें जाता एक्झॅक्टली पळय थंय ते। सो आतां कजिनो म्हणून थंय क्लियर जाल्लें आसा। आतां आमी वचून तांकां लास्ट वॉर्निंग आनी फायनल वॉर्निंग दिलेली आसा ती आतांच्या शीत थंयच्यान काडा म्हणून। ते हियरींग जे एप्लिकेशन आमी दिलां ते एप्लिकेशन हियर करा, लोकांक कितें जाता कितें आसा ते कळुनी, लोकांचे डिमांड कितें आसा ते पयलीं हें करा आनी मागीर फुडचें कितें आसा पळय तें हें करुया म्हणून। ते आतांच्या थंयच्यान काडून आमी अलाव करूंक ना तांकां। तेंच्यांनी हांवें आतां एक वांगडे फोन केले तांकां वॉट्सॅपार एक एप्लिकेशन तेंच्यांनी एक NOC कितें आसा ती दिलेली आसा, एक लास्ट NOC आसा आनी आतां एक फ्रेश NOC तेंच्यांनी इश्यू केले। त्या NOCचेर सुद्दां COPचो स्टॅम्प ना कांय ना। सो ताका लागून आमकां हे सगळें कितें आसा तें सगळें हे जुमला दिसता आनी ताका लागून म्हाका दिसता की कॅप्टन ऑफ पोर्टान हू इज द ऑथॉरिटी ताणें हेजेर हियरींग घेवपाची गरज आसा। आनी हांव आशा दवरता की बेगींतल्या बेगीन ते आमकां ते लेटर काडून तेजेर हियरींग जातली म्हणून। कितें आहा पळय जेटी न्ही ती हांगा बोट फ्लोटींग कजिनो आसा तो फ्लोटींग कजिनोच हाडून ते हांगा लावपाक सोदता। तांकां एक्चुली कितें आसा एक खंयची तरी बोट काडून दुसरी रिप्लेस करपाचें परमिशन आसा खंय, तेंच्यांनी एक खंयची तरी बोट इतल्यो आसा भितरल्यो काडच्यो आनी ती दुसरी हाडून त्याच जाग्यार घालच्यो। ते नव्या जाग्यार हाडून आमच्या लोकांक डिस्टर्ब करपाक, लोकल फिशरमॅन आसा डिस्टर्ब करपाक हे आमी मानून घेवचे ना। आमी आमची पंचायत मेंबर सगळे फिशरमॅन एकठांय जावन हेका आमचो निशेध करता आनी आमचो ऑनरेबल आमचे फादरूय पॅरिश प्रिस्ट आमचे क्रिस्मस फादर बेंजामिन हांगा आयिल्ले आसा तेंचे मी मनोगत घेवचें आनी आमी सांगलां की आमी सगळे एकठांय जावन ही जी आसा ही फायट जी आसा आमच्या गांवची आमी एकठांय जावन आमी फायट करतले आनी आमी ती बोट आमी हांगा येवपाक दिवचे ना कशें। फुडाराक अशी कृती चालू उरल्यार थळावे नुस्तेकार आणि समाज दोगांय आपलो उदरनिर्वाह आणि न्हंयचे पर्यावरण राखण करपा खातीर खर निशेध करतले अशी शिटकावणी तांणी दिल्या। थंयसर ते ड्रेजिंग करूंक सोदतात आनी थंयसर नांगोर घालून थंयसर एक व्हडली कजिनो येवपाची अशी पॉसिबिलिटी आसा। हांगासर लोकल्सांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना येदी व्हडली बोट हांगा घालप म्हणल्यार इट्स व्हेरी रिस्की। कित्याक हांगा सगळे लोक जे कोस्टार रावतात या बेल्टार रावतात ते सगळे आपले पोट ह्या दर्याचेरूच आपले पोट आपल्या कुटुंबाचें उदारपासन करतात आनी येदी व्हडली बोट हांगा घालप आनी इतलो व्हडलो धोको आमकां दिवप हें सामकें ना। परत तेंच्यांनी आयज सगळें काम चालू केलें। म्हाका दिसता ते आमदाराचे तेंच्यांनी नदरेक जो तेजे कडेन कसली भासाभास केल्लेली ना ऑन प्रेझेंट सिट्युएशन। आतां आमी जेन्ना थंय गेले जाल्यार ते सांगता आमकां की आमी स्वताहून खंय आमी हें केलें आनी आमी चिंतले खंय विलेजरांक डिस्टर्ब जावंक जायना म्हणून 50 मिटर फुडें व्हरया म्हणून। आतां हो प्रश्न ना, प्रश्न हो आसा की आमकां ह्या विलेजरांक रेस मागूस द होल पंचायत इज इफेक्टेड, पंचायत jurisdiction is affected because of this 6th floor casino vessel. It is not feasible for this particular area. कित्याक हांगा नॉयज पोल्युशन जे बारीक नुस्तें तिसरे म्हणटा आमचे त्या कसिनो बोटीन मेल्लेलेच आसा। आतां जे कितें उरलेले आसा पळय ते सगळे काबार जावपाचे आसा। त्या हितून आमचो ह्या बोटीक सारको कंप्लीट निशेध म्हणजे आमी वी कॅन गो टू एनी एक्सटेंट कितले एग्रेसीव जावचे पडले आसा। आमी हांगा रस्तो दर्या सगळे बंद सुद्दां करचे पडल्यार आमी करतले। आमी फक्त आमच्या आमदाराच्या आश्वासनाचेर रावला आनी आमकां खात्री आसा की आमदार आपल्या उतराक सारको शेत रावतलो। हांव तुमकां सजेस्ट आनी कितें करता की जे एप्लिकेशन आमी घातला ते एप्लिकेशनाक पयलीं हियर करा, तेंचे ग्रिवियन्सीस आसा ते एड्रेस करा
तांकां खंय येता बोट कितें येता ते कळोनी ते स्थायीक लोक हांचे अंडरस्टँडेबल. सो आमचो कसो आसलो संदर्भ तोच आसलो. फाटीं आमी ती लागीं म्हणजे बोट थंयसर पयलीं बोरींग पोझिशन कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान इश्यू केली फिजिबिलिटी करून कारण बेसीक हें करून. सो तेंच्यांनी जेन्ना लोकल्सांनी हें तेजेर ऑब्जेक्शन रेज केलो तोच आमी 100 मिटर भितर येयले चॅनल आनी हो चॅनल. सो द चॅनल आतां कशें आसा वी वील कम बॅक टू यू वॉट एवर यू से कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान समज तुमी हें करता म्हणटा आनी आमी सध्या काम बंद दवरता सर तुमच्या हेज्या प्रमाणे फादर सांगला त्या प्रमाणे आनी फाल्यां कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान आमी डिस्कस करुया. पळय आयक तुवें आतां कितें सांगलें की लोकांचे ग्रिव्हियन्सीस की लोकांचे ग्रिव्हियन्सीस आसले जाल्यार तूं लोकल ऑथॉरिटी जी आमची विलेज पंचायत आसा जावं आमदार आसा हेजे कडेन तुवें पयलीं डिस्कशन करूंक जाय न्हू. काल ग्रामसभा जाली आनी तूं आयज हे अशें घेवन येता म्हणजे आमकांय सरप्रायझींग न्हू. ओके सर. सो तुमी म्हणटा त्या प्रमाणे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक सांगून आमी ते फाल्यां कितें आसा लोकांचे कितें डिमांड आसा कितें आसा तुमचे थंय हें आसा ते अड्रेस तरी करुया तेंचे उलोवया तरी ते लोकां कडेन.